हरिओम. सनातन स्वराज संघाच्या समस्त सनातन नागरिकांक नमस्कार. आज तुमचे फुडें दोन गोष्टी सांगू इच्छिता जी आसा आमगे गणपती उत्सवा बद्दल. जशें की तुमकां सगळ्यांक खबर आसा आमगेलो सार्वजनीक गणपती उत्सव बाल गंगाधर टिळक हेणी 1893 साली सुरू केल्ली आनी हेजो उद्देश आशिल्लो कितें काय म्हळ्यार आमगेलो सनातनी समाजाक एक कडेन करचो आनी एक विचारच करचो. कित्याक काय म्हळ्यार त्या टायमाचेर ब्रिटिशर्सां रूल चलतालो भारता भितर आनी तेमकां भारतांतल्यान भायर घालचो गरजेचो आशिल्लो. पण आयच्या दिसाक तो विचार तसो रावलो ना असो दिसून येता आसा आनी आमगे समाज तो एक उच्च विचाराचो दुरुपयोग करती आसात. जशें की आमी पळयतात सार्वजनीक गणपती उत्सवाक विसर्जना टायमाचेर डीजे लायतात आनी डीजे लायतात तर बरें आसा, पण डीजेत ते असली गाणी लायतात आनी आमी आमगेलोच समाजाचो मान सन्मान सकयल उडयतात. तर समस्त आमगेले सनातनी नागरिकांक एक विनंती आसा, तुमी डीजे लाया, पण लायता आसतना त्या डीजे सिस्टमात जी तुमी गाणी लायतात ती आमगेल्या धर्माचेर आशिल्ली, म्हळ्यार देवाल गाणी आसूं किंवा आमगे राष्ट्रा बद्दल आसूं तसली लावन घेवन तुमी गणपती विसर्जन करूं हरकत ना. पण ती असली गाणी लायची आनीक ड्रिंक्स करून नाचते ते चुकीचें आसा आनी तुमी हेजे बद्दल विचार करचे. आमी सगळ्यांक विचार करची गरज आसा. कित्याक म्हळ्यार आमी हेजी लागून आमी मुखार आमगेल्या पिडीक कसलो विचार दितात हो आमचे कडेन आसा. कित्याक म्हळ्यार आमी जे बी लायतले तेच झाड जातले आनी तेजेच आमकां फळ मेळटलें. तशें लागून सगळ्यांक एक नम्र विनंती कितें काय म्हळ्यार तुमी सगळ्यांक आमगेले जे सनातन धर्माचो संस्कृतीचो विचार आसा त्या विचाराचेर कार्य करचे. आनी त्यासाठी आमी आमगेले कारवार तालुकाचे जितले बी सार्वजनीक गणपती आसात तेमकां आमगेले सनातन स्वराज संघाच्यान एक मनवी दिल्ली आसात. कितें काय म्हळ्यार तुमचे डीजे लायता आसतना सॉंग्स लायता ती सॉंग्स आमगेले धर्माची आनी राष्ट्राची रिलेटेड आसूं जाय आनी आमगे संस्कृतीचो मान सन्मान दवरून घेवन विसर्जनाचे कार्यक्रम जावूं जाय. तर तुमकां सगळ्यांक एक विनंती आसा, कितें काय म्हळ्यार तुमी आज जर तुमी चूक करतली ती फुडें चूक तुमगेले आमगेली पिढी फुडें तशी चलून व्हरतली आनी आमगेलो सनातन समाजाचो संस्कृतीचो नाश जावच्या कारण आमीच काणेबूज जातले. तेजे आज तुमी पळयते आसात आमगे लोक कन्वर्शन जाती आसात. हेजें कारण कितें, आमगेलो धर्माचो आमगेलो संस्कृतीचो अभ्यास आमकां ना. तेज लागून आमी आमगे संस्कृतीच्यान आमगे धर्माच्यान पयस वचूं लागलात आनी तो आयच्या दिसा गरजेचो आसा. कित्याक आमी आमगे धर्माक आनी आमगे संस्कृती समजून घेवन आमगेलो धर्माचें आनी संस्कृतीचें रक्षण करचो, तसोच देशाचें रक्षण करचो. सनातन स्वराज संघ एक विचार घेवन फुडें सरला. तो कितें काय म्हणल्यार समर्थ रामदास स्वामीन सांगिल्लो, केल्याने होतं आहे रे, आधी केल्याचे पाहिजे. हो विचार आमी घेवन आमगेल्या समाजा भितर कार्य चालू केले आसात. आनी तुमकां सगळ्यांक एक विनंती आसा की तुमी आमकां साथ दिवचो आनी आमगेल्या समाजाचो कल्याण करचो. आतां हो सोशल मिडियाचो जमानो आसा आनी आमकां खंयची बी गोश्ट निपिल ना. आमी सगळीं पळयतात आयच्या दिसाक संस्कृती कितें, आमगेले भारताचो महत्व कितें, आमगेले संस्कृतीचें महत्व कितें, तरी सुद्दां आमी चूक करतात. ही चूक न्ही आसतना ही एक पाप आसा. कितें काय म्हळ्यार चुकून जाता ती चूक म्हणू शकतात, पण कळून घेवन जी करतात ते पाप आसता आनी पापाक आमी भागीदार जावं लागलात. ह्या जगात कोण परिपूर्ण ना, पण आमी प्रयत्न करूं जाय. कितें काय म्हळ्यार आमी जे बी चूक दिसता आमगेली जिवनात करची ती चूक आमी परत करनी तेजे बद्दल विचार करून घेवन आमी आमगे संस्कृतीचो आमगे राष्ट्राचो मान सन्मान दवरचें जाय. तर समस्त सनातनी समाजाक एक विनंती आसा, तुमी सार्वजनीक गणपती विसर्जन करता आसतना सनातन संस्कृतीचो मान सन्मान दवरून घेवन विसर्जन करचें. धन्यवाद.